The Kavle Gram Sabha, chaired by Sarpanch Munuja Naik, discussed a range of development works. Key discussion included the construction of newly culvert and retaining wall at Ponwada, enhancing daily garbage collection, increasing compensation for houses damaged due to tree collapse from Rs 2,000 to Rs 10,000. Concerns were raised about the road safety and dangerous roadside trees and the need for fogging due to dengue cases, with local officials and residents urging prompt action on these issues. ऑलरेडी आम्ही WRDC इंजिनियर आम्ही टाकलेलं पहिली आणि ते आम्ही सगळे रिटर्निंग वॉल बांधून घेतला तो लोकांनी स्कुलाक वता एकाला करून रिटर्निंग वॉल प्लस ते आता लोकूय बी कचरो हाडून उडयता आनी ते सगळे रस्ते आतां हळशीक जाल्ले आसा आनी म्हाजें म्हणान आसा की ते खरेंच कट रेडी बांदपाचें जेणे करून कोणाकूच त्रास जावपा ना हे ठराव जे आयज आमी घेतल्या ते परत आमी आतां WRDC ऑफिस व्हरून धाडटले आनी तेजे रोखडेच म्हणजे पावस सोंपतकीर काम करपाक तयारी करतली तशेंच आज एक प्रश्न येयलो की जे आमचे धोकादायक झाडां आसा तेजे विशीं विचार की लोक वचून रस्त्यान दितात हें करतात अशें तेजो बी आमी ऑलरेडी ठराव धाडलेलो आसलो पूण आमकां परत रिटर्न ठरावार की ती झाडां तुमी काडची म्हणून आनी अशें 2 लाख म्हणून बी आमी पंचायती झाडां मारूंक शकना की तेजेच फुडें विचार आमी करतली आनी आतां पावसांत पडझड खूब जाता लोकांची बरें पडटा झाडां म्हणून पडटा खूब हें जाता आनी फक्त पंचायतीन 2,000 दिवंक शकता हो विशय जेन्ना आतां मांडला आमच्या मुखार तेन्ना आमी तें सांगलें की 2,000 आमी दिवंक तेजेर आमी दिवंक शकना म्हणून पूण मागीर आमकां लोकांचो प्रस्ताव आयलो आसा की तुमी 2,000 घ्या ते 10,000 करचे आनी हो प्रस्ताव आमी आतां फुडें धाडटले आनी खरेंच आमी 2,000 कांयच जायना एक नेबराक सुद्दां आमी हाडलो ते 1,000 म्हाका फक्त निवळ करता आनी हेजे व्हडे जमीन चुकता कित्याक कोणाचें सकयल घर वता ते 2,000 हें जालें आमच्या मनात आशिल्लें पूण आमकां बी लोकांची अनुमती जाय आसली कितें तरी लोकांनी आमकां सांगूंक जाय आशिल्लें की कितें कितें करा आयज तो आमी ग्रामसभेक ठराव घेतलेलो आसा आनी आमी तो फुडें धाडटले एक प्रश्न येयलो की जे वीज डिजिटल अंडरग्राउंड केबलिंग करपाक आवडली ताजेर तेजेर आतां जो प्रश्न आसा आमच्या पंचान सांगता की भायर घरांत आशिल्ली म्हणून आनी ह्या टायमार हांवूय नासलें कित्याक हांवूय बी 1.5 म्हयनो म्हाजे कडेन हांव नाशिल्लें आमकां म्हाज्या एक प्रॉब्लेमा लागून तिचेर म्हाका कांय खबर ना आयज म्हाका ग्रामसभेक कळ्ळें पूण आतां आमी तें फुडें वचून तें काम करून घेतलें तुमच्या माध्यमांतल्यान म्हाका श्री शांतादुर्गा देवस्थानाची कमिटी आसा तेणी ही जागा ही जो हो ग्रावंड आसा तो आमकां पंचायतीक दिवचो जेणे करून बरें डेव्हलपमेंट जातलें आनी आमचे गांवच्यान बरे प्लेयर फुडें सरतले गोंय पंचायती आमचे ग्रावंड प्रपोजल दिलं मरे दिला आनी हो ग्रावंड जर जालो न्ही भुरग्यांक बरें जातलें हय सामकें बरें जातलें भुरगीं खेळपाक रोड जो आसा तो आख्खो खबर आसलो सामको पोडून व्हडले पोडून पडलेला ताजे खातीर कितें करता ताजे खातीर आमी फॉलोअप केला विडोवाय बाबा ते रेगुलर वता वार्ड आनी सोमाराच्या फाटल्यान चालू करपाची गरज आसा प्रॉब्लेम केला फाल्यां करतले सोडींग करतले आतां काय हें जावं फूल ग्रावंड बी करपाक मेळटो ना सोडींग आनी रोलर बिलर मारून जे कितें ते पॅचअप करतले खंय दवळे तर कितें वॉटर एक्युमुलेशन बीन जाता का अशें वॉटर एक्युमुलेशन जायना पूण थोडे कडेन चॉकअप आसा तें आतां कितें उपाय उपाय कितें करता उपाय म्हणजे ते आतां क्लियर करचें पडलें आनी फॉगिंग फॉगिंग बी किंवा स्प्रे आसता पळय तो प्रिकॉशन्स घेवपाचें ओके